फोंडाच्या मिस्तेरान आमकां खूब हांसयल्लें आनी फोंडाचो मिस्तेर उपरांत बारी फेमस जाल्लें आसा. आनी कलाकारांक वगत बसूंक जायना, तांकां कितें म्हणी नवें साव करीचे. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards. आजकाल कोणाक She says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. आमकां फोडाचो मिक्सर बरें हांगासर रेस्पॉन्स मेळ्ळो. वडयाळान तर अशें मेळटा. दोन पयल्यांची फिल्मां रायनाची वडयाळान फर्स्ट शो केल्लो, त्या फाटी उडपीन केला आनी तुमी सगळां आज हांगासर पळयलें. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards. With only hearts. First half काल ना म्हळ्यार पोट दुखता आसून आसून आनी सेकंड हाफ फूल क्लायमॅक्स म्हळ्यार कोंकणी हिस्ट्रींत येयली फिल्म येदोळ जावना. क्लायमॅक्स इतलें आसा की चिंतूंक जायना आनी बायबला विशयान बरून माहेत दिल्या. It was too good. बरें काम केलां रायन मॅग्नेटोन. फर्स्ट दोन फिल्मां अजापा म्हणचेच, थर्ड फिल्म आनीक बरी आहली आनी हाकाय बरून रीच मेळचें म्हूण मागता. वय मुवी जायते तेंपा जावन राखून आसले हांव आमी आनी हांतू ल्हानसो पात्र हांवें केला आनी ऑफकोर्स जायत्या आमी पळयलां जायत्या तेंपा जावन ह्या विशयांत जायती चर्चा आमच्या फेसबुकार चलिल्ली आसा. पूण सगल्यांक एक अपील करता, जे कोणी ह्या विशयान दुबाव आसा जाल्यार एक फावटी थिएटराक येया, एक फावटी मुवी पळया आनी ताच्या उपरांत हांव सांगता पैसा वसूल तुमचें खंडीत जातलें. देव बरें करूं. रायन मॅग्नेटाचे म्हाका संगीत 2.0 हे हे प्रोफेशनल वर्क हे हे कॉमेडी तावन हे दुसरे जनर भितर आसा. Comedy with horror and thriller हे पुरा मिक्स जावन भितर आसा. कंप्लिटली न्यू कोंकणी सिनेमांतच हे एक पयले फावटी पळोवचें येदोळ पर्यंत आशिल्ले सिनेमा पळयले बी ना. आनी व्हेरी प्रोफेशनल रितीन पुरा काम केलां. हरी एक जावं पुरो सिनेमाटोग्राफी आसूं पुरो या ओवरऑल प्लॉट बिल्टअप आसूं पुरो, हरी एक सांगता बऱ्या मापान तांणी केलात. ह्या फिल्माक बरें यशस्वी मेळोवंक फूल साद आसा. पूण आमचे हर एकल्याची एकामेकाची सांगात आमकां तांकां जाय. आनी कॉमेडी रॉयल मॅग्नेट म्हणटना कॉमेडी थंयसर आसाच, कॉमेडी आसा, पूण ह्या फावटी सस्पेन्स आसा, थ्रिलर आसा आनी सगळ्यांक एक लास्ट टायम म्हणचे ते क्लायमॅक्स ते कंप्लिटली प्लॉट ट्विस्ट करून सोडटा. निमाणें कळचें कितें एग्जॅक्टली फिल्म म्हूण. Thank you. बरी आहली मुवी, एकदम बारीक खुशी जाली. मस्त हांसून हांसून पोटान दुखोटली. सगळ्या येया आनी सगळ्या पळय एन्जॉय करात. Thank you. Movie भारी बरी आहली आनी पळय आमकां मन जाता. मस्त बरी आहली मुवी, वंडरफूल जालें पळोवंक. यंगस्टर्सांनी दुसरी लँग्वेजीची मुवीज मस्त पळयतात, कोंकणी मुवीज पळया, कोंकणी इंडस्ट्रीक सपोर्ट करा and thank you so much. भारी बरे मुवी, एकदम फर्स्ट क्लास, एकदम बेस्ट एकदम असं पळयल्ली. आनी लेस्टूचे ॲक्टिंग, रायनाचे ॲक्टिंग एकदम best, full yeah. Thank you. Super movie भारी बरें जाल्ली. तिसरी मुवी आनीक बरी आनी तशेंच मुवी आनीक येवन दिता. बेस्ट तुजें ॲक्टिंग भारी बरें जालें, भारी न्यू स्टायल न्ही. मुवी बरी आसा, लिसांव बरीच आसा आनी सगळे रोल कलाकारांनी ताका जीव दिला. सगळ्यांनी पळोवयेत, बरी आसा, बारी सुपर आसा. मुवी मस्त बरी जाल्या आनी एक फावटी आमी परतून येता पळोवंक. आनी बॅकग्रावंड म्युजीक आनी तुमी काडिल्ल्या त्या हर एका कुटुंबाच्या परिसर ती घरां ती हाका आतां पुराक जावन आसात. मागीर एक्टींग सुपर सुपर आनी फिलिंग्स आनी मस्त बरें आसा फिलिंग्स. बरें जालें मुवी, तुमी येचे पळोवंक. बरें आसलें मुवी, सगळे येवन पळया. बरें आसा, बरें आसा मुवी. बरें आसलें. बरें आसा. मस्त एक क्रिश्चन कॉमेडी म्हणयात, सगळ्यांकी बारी एन्जॉयेबल आनी एक हिस्टोरीक हें जावंक जातालें. Well done, well done. तशेंच जावं, तशेंच जालें. बारी खुशी जाली. एक्टरांनी आनी सगळें एक्टींग बरें केलां, डायरेक्शन बारी बरें जालां. आनी बारीक खुशी जाली, बरें जालें. आमचे बॅरीन जावन सुजयाचे डान्स बरें जालें. म्हाका आतां परतून बॅरीन वचून हें मुवी पळोवंक आसा. बारीक कॉमेडी मस्त आसलें हांव. बरी आसली मुवी. विश ऑल सक्सेस तुमकां. मस्त बरें जालां, बरें एंटरटेनमेंट. सो मुवी बरें आसलें, मस्त हांसो आहलें, कॉमेडी आसलें अँड लास्टाक ते सस्पेन्स ते बारी बरें आसले. कडे चिंतूंक नासले तसले सस्पेन्स अँड अर्थ बरयत आसले. Like there was a good message in the movie. So सर्वांक हांव हें मुवी पळोवंक उलो दिता, येया तांकां सपोर्ट करा. देव बरें. फिल्म बरें जालां, सस्पेन्स आसा, कॉमेडी आसा, डांस आसा, मोग करचो आसा, पुरो आसा तातूंत. देव बरें करूं तुमकां समेस्तांक आनी wish you all the best. परत्यान पळोवंक येतली मुवी. सो सेकेंड रावंड हांव जरूर येतलो. बरें आहलें, हांसूंक रडूंक पुरो आहलें, मस्त कॉमेडी आहलें. तशेंच जावं मुवी मस्त पसंद जाली. ह्या मुवींत हांसूंक आशिल्लें आनी तशेंच हाच्या सांगाता जायते लिसांवूय आमकां मेळ्ळां. हर एकल्या थंय देवाचें बेसांव आसा आनी आमचें आमकांच म्हणलें एक थालेंत आसा, तें आमी उर्जीत करूंक जाय. आमचें थंय आसा ती सकत आमी ती गळसूंक जाय म्हणून एक बरें लिसांव दिलां आनी तें न्हय आसतना जायते लिसांव हांगासर आशिल्लें. त्या देखून इतली बरी मुवी हांगासर दिल्ल्या रायन मॅग्निटो, मेलवीन आनी ताच्या सर्व कलाकारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हर एका कलाकारांनी तांकां दिल्लें पात्र तांणी बरो करून अभिनय करून सगळ्यांक बरें बरें केलां. त्या देखून सगळ्यांक देव बरें करूं. तशेंच जावं प्रिमियर मुवी रायनाचे फर्स्ट मुवी फोंडाचो मिस्तेर पळयतना म्हाका इल्लें बेजार भोगलें. कित्याक म्हळ्यार म्हाका एक कोंकणी मुवींत एक बरें चान्स मेळना न्ही. कोंकणी मुवी म्हाका लायक एक केल्या हांवें, बट म्हाका कोंकणी मुवींत एक्ट करचें म्हूण मस्त मोन आसलें. तशेंच म्हणटना आतां सेकेंड मुवी तशेंच जावं आनी तो एक हांवें ल्हानसो रोल केला. कित्याक म्हण म्हाका आतां मस्त खुशी जाता. कित्याक म्हण सांगल्यार ही मुवी सगळी ए टू झॅड काल म्हणचें म्हळ्यार सॉंग जावन दी आनी डायरेक्शन जावन दी, सगळे एक्टराचे जावन दी, सगळ्यांनी बरें करून एक्ट केलां आनी मुवी सुपर आयले. एक तर डिफरंट आयले ही मुवी. त्या देखून हांव रायन आनी ताच्या टिमाक आनी ह्या मुवीस हांव एक पार्ट जाल्ल्यान सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमची कोंकणी समाज व्हडली आसा, त्या देखून हांवें सगळ्या लागीं एक विचारचें काल म्हळ्यार कोणाचेंय कालें नेगेटीव आयकनाकात, खुद्द तुमी येया आनी ही मुवी थिएटरान तितूं पळया म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता. पैसा वसूल खंडीत जावनी सगळ्यांनी येया आनी पाठिंबो दिया ह्या मुवीक. तुमच्या नेबर्सांक आनी तुमच्या रिलेटिव्सांक सगळ्यांक सांगून आनी इतलें प्रचार करून ह्या मुवीक येया म्हणून म्हजी एक विनंती आसा. देव बरें करूं. मुवी बरी आहली, स्क्रिप्ट आनी संभाशण आनी डायरेक्शन पुरो बरें आहलें. All the best. मस्त बरी आहली मुवी. सगळ्यांनी बरें करून एक्ट केलां आनी ती मस्त वॉम्ट काडल्या, आमकां इजी जाता पळोवंक. हांव तुमकां सगळ्यांक तुमच्या टिमाक बरें विश करता. All the best. परतें फिल्म आमकां पळोवंक भारी खुशी जाता उडपीच्या लोकांक आनी भारी सोबीत एंटरटेनमेंट आनी सोबीत सोंगांत गितांनी गायलेलें, सोबीत उतरांनी विणलेलें आनी तो पाद्र व्हडलोसो आनी पदऱ्या बसो भारी सोबीत जाला म्हणून सांगूंक हांव अशें. सुपर आसली मुवी, आमी मस्त एन्जॉय केलें आज. ऑल the best तुमकां. बरी आसा मुवी, बरी बरी आसा आनी सगळ्यांचें एक्टींग बरें जालां आनी मिनींगफूल. फर्स्ट हाफ सस्पेन्स जालें. All the best. Ryan मॅग्नेटोक अभिनंदन पठयता, ताणें आमकां हांसयलां रडयलां. देव बरें करूं. मुवी बरी जाली, एक्टींग आनी पुरा बरें आसलें, बारी बरें जालें, मस्त गम्मत जालें. बेस्ट, ऑल the best. भारी बरें बरी आसली कॉमेडी आनी family movie, first class, enjoyed it. वरां 4 जाल्लीं तुका कळना, मस्त म्हळ्यार सस्पेन्स जाल्लें. लास्ट म्हणसर काल जाता की म्हूण. आसलें कॉमेडी, ट्रॅजेडी, सस्पेन्स आनी पुरो आसलें. फुल्ली एंटरटेनमेंट आनी एक फावटी हें पळोवचें बरीं आसा. हांव विन्सेंट कॅस्लिनो मुंबयतान आयिल्लो. हें फिल्म बहुत बरें लागलें. तो एक नवेंच कॉन्सेप्ट, एक बरो कॉन्सेप्ट. अंतू अंधविश्वास करतल्यांक एक समजणेचें म्हळ्यार समजोवचें जालें पिक्चर जावन आसलें. हें बहुत बरें लागलें, बहुत बरें. सर्व एक्टरांनी बरें काम केलां आनी हाका बरें जैत मागता. सगळ्यांनी कोडयाळांत, उडपींत, मुंबयंत यश बरें शो शो चलोवन दित म्हूण मागता. तें बरें करूं. There's comedy, there's drama, as well as there is a message. Too good movie, very nice movie. इजाया प्रवादीक देवा पावणे दिता आनी तशेंच एक बऱ्यांतलें बरें एक मॅसेज आसची. हांवूच कित्याक म्हूण सांगूना, हें फिल्म व्हरता रितीन रायन आनी सगळ्या टिमान बऱ्या रितीन हें केलां, पिंतूर हाडला. देव बरें करूं. येया पळया आनी व्हरता रितीन कोंकणी आमच्या भाशेक आमी फाटीं मोजावन रावया. सगटांकी देव बरें करूं. Ryan and team once again congratulation sir आमच्या पाद्रावां तर्फेन. एक विशिश्ट सखत हर एका मनशाच्या जिवितांत आसा आनी ह्या विशिश्ट सक्ते वरवीं मनीस आजून एक संवसारार वावर करता आनी एका याजकान आपणाक कितें देणी दिल्यांत ती बरेंकन गळसून पेल्याच्या सेवेंत घालूंक बरो एक संदेश ह्या फिल्मा मुखांतर मेळटा. हें फिल्म एक पावटी पळयल्यार तितलें चड आमकां समजना, पूण सेकेंड पावटी, दुसऱ्या पावटी, तिसऱ्या पावटी पळयतना निजायकी ह्या फिल्मांत कितेंगी विशिश्टता आसा, मस्त जाणांक बरेंपण मेळची सकत आसा, साध्य आसा. आनी हातून आशिल्ले कलाकार हे आमच्या रायन मॅग्नेटो आसा पळय, ताणें अपूर्व रितीन विशिश्ट रितीन ताची एक कला दाखयला. म्हळ्यार ह्या फाटल्या वर्सांनी मस्त कोंकणी फिल्मां येवन आमकां क्रिस्तांवांक आमचेंच म्हणलें एक अस्तित्व आज रायन मॅग्नेटो मात्र न्ही आनी तो आसल्या सक्कड कलाकारांनी आमकां दाखोवन दिला. देखून कोंकणी आनीक अभिवृद्धी जाय जाय, वाडा जाय, चडा जाय. मेल्वे तुकाय म्हजें अभिनंदन. रायन मॅग्नेटो हांव शाबास म्हणटा. सगळ्यांक हांव हर एका कलाकाराक चेपें उखलतां, कित्याक ह्या विशिश्ट सक्ते वरवीं आनीक बरेंपण जावं दी, हें फिल्म सबार जाणांक पसंदेचें जावं दी. हर एका रितीची भोगणां आसात, एका तरान संतोश आसा. तुमी हर एकल्याक एका तराचें कुतूहल उपजाशें केलां, आसूय तवळ तवळ आसोंकी केलां. हें सक्कड कालें म्हणटात भरसून आसात, हक्कडी आनी तूं भरसून आसा. हें फिल्म खंडीत जावन यशस्वी पावतलें. हर एका कोंकणी लोकांचो सहकार तुमकां व्हरत्या रितीन मेळोन दी म्हणून म्हजें मागणें हांव खंडीत जावन मागता. आनी thank you thank you म्हणटा हर एका कलाकाराक देवाचें बेसांव. Thank you. तशेंच जावं म्हणलें हें अपुरबायेचें कोंकणी पिंतूर सबार तेंतेसांवां सबार अडचणी आयले जाल्यार फोंडाचे मिस्तर आनी तशेंच लकी ट्रिपल्सान प्रत्येक रितीन ट्रेंडींग शिल्ड पंगडांनी फाटीं सरोंक ना, देव तांच्या सांगाता वावुरलो. आनी हाका साक्ष आज आयचे फर्स्ट प्रिमियर शो सगळ्या कोंकणी करावळ भागांत फर्स्ट टायम आज हांवें तशेंच जावं पळोवंक गेलो. आनी इतले अपुरबायेचे फिल्म की बऱ्या लिसांवां बरीत अर्था बरीत मात्र न्ही आसता मावल्या आदारीत तशेंच क्रिस्तांव जिविताक लग्ती जाल्लें तें एक अपुरबायेचें फिल्म आसा. हांवें तातूंत नटन केल्लो, म्हाका एक अवकाश लाबलो सायड कॅरेक्टर जाल्यार म्हाका एक अवकाश पडद्या मुखार येवचो. आनी उपकार मागूंक अशें येता रायन मॅग्नेट आनी तसो सर पंगडाचो, जशें तांणी हर एका क्रिस्तांव लोकांक एक एंटरटेन दिवचें एक सकत अशें आसा की तशेंच तांणी सगळ्यांक आनिल्लें बरें करून एकठांय करून तांणी सगळ्यांक बरें हास काय म्हणटात एंटरटेनमेंट दिवचें तसलें एक शाती तांचे कडेन आसा. आनी खंडीत जावन बहुशा आमी बॉलिवूड हॉलिवूड पळयता जाल्यार आमी चडावत जावन आमच्या लोकल प्रादेशीक भागाक प्रामुख्यता दिवची वस्तू गरज आसा जाल्ल्यान तुमी विनंती करता तुमी सर्व आनी जे कोण ही म्हजे एक व्हिडियो ह्या संदर्शन मुखार पळयत आसात जाल्यार दया करून तुमी तुमच्या कुटुंबा समेत येया आनी ह्या फिल्माक सहकर्सया, कित्याक म्हळ्यार ही इतली अपुरबायेची फिल्म तुमी खंय पळोवंक शकचे नात हीच म्हजी अभिप्राय. आनी हांव बरें मागता ट्रेंडींग शिल्ड आनी तसो चड पंगडांक देव बरें करूं. तशेंच जावं मुवी पयले फावटी प्रिमियर शो म्हाका आज फर्स्ट टायम पळोवंक मेळ्ळी. तशी मुवी बारी बरी मुवी, लोकांक एक लिसांव दिवची तरी मुवी. रायन मॅग्नेटो आनी तांच्या टिमान बरी मेहनत करून बरें केलां हें सगळ्या लोकांनी येवन पळोवचें म्हूण न्हू आमी एक सांगचें आसता. आनी हे मुवींत जे जो लिसांव आसा कॉमेडी जावं दी या एक खंयचेय तराचें एक लिसांव बरें दिलां तांणी, त्या देखून सगळ्यांनी येवन हे एक मुवी पळोवचें. एक पटी न्ही, दोन पटी न्ही, तीन पटी पळयल्यारूय पळोवया म्हूण जावचें तरी मुवी सगळ्यांनी येवन पळोवचें. लायन मॅग्नेटोक बरें सपोर्ट करचें, क्रिस्तांव लोकांनी बरें करून सपोर्ट करून तांच्या टिमाक आणखी चड आनी चड तांणी कोंकणी भाशेन मुवी काडूंक अवकाश तांकां तुमी दी जाय. आनी हांवें एक आनी एक म्हजें एक हांव बॉम्बे जावन आयिल्लो, अनिल डिमेलो म्हजें नांव. आनी बॉम्बेक आमची टीम येवची आसता सडा जावन न्हू जुनांत जावंक पुरो. त्या खातीर बॉम्बेकारांकय हांव सांगते आसा बॉम्बे ती मुवी सगळे क्रिस्तांवांनी पळोवन बरें करून तांकां सपोर्ट करचें म्हणून आमची एक विनंती, म्हजी एक विनंती.